सीझन सुरू झालाय। नाव कितें? दशरथ बेतोडकर। हां शिलवाडा सावयवेरें हांगा रावता। हां सो ही आतां अनसां तुमी विकपाक रावल्या पळय, आतां अनसांचो सीझन स्टार्ट जालो न्हू? हय सीझन जाला। ओके, आनी तुमच्या ह्या वाठारांत अनसां फेमस आहा न्हू? हय सावयवेरें अणस पयलीं पासून फेमस आसा। हां आनी लोक खूब घेता पीक बीन अशें? मातीचें पीक हे आंतरपीक म्हणून घेतात। हां आनी तुमी केन्नाच्यान आतां हे अनसाचें पीक घेता? हे आमचे भुरगेपणा पासून जे पळय आसलें प्रोडक्शन तेतूंत आतां थोडे नवे घातल्यात, नाल्यार पयलीं पासून ते म्हाजे भुरगेपणा पासून आसा ते। हां तुमचे कुळागर बीन आसा? कुळागर आसात, कुळागरां वयर मागीर येवणीची लायिल्ली आसात। हां जे जाग्यार उदक पावना थंय अणची लायिल्ली आसा, काजू लायिल्ले आहा, मागीर कलमां आंब्याची कलमां ग्राफ्टिंग केल्लीं आसा। हां सो आतांच्या सिजनाक म्हणजे हांगासरल्या शेतकाऱ्यांक हो एक हेतूंतल्यान उत्पन्न मेळटा न्हू? हय विकून ही अनसां? हय हय हय। ओके, तुमची कितली अशी जाता अनसां सिजनाक? आमचे हांगासर म्हजी जागा थोडी आसा, पण एक 1,500 भितर जातात। आनी कशी कितें रेट आसा तुमच्या अनसांची आतां? मोठी सायजी प्रमाणे आसा आमची क्वॉलिटी। दाखयता ही मगे? आसा ती 120, 110, मागीर ही तिसरी क्वॉलिटी आसा 100 ही 80 रुपया, ही 60 रुपया। हां म्हणजे सायजी प्रमाण रेट आसता? सायजी प्रमाणे रेट। ओके, आनी लोक घेता बीन, गिरायक बीन जाता? हय गिरायक जाता, ते आमी पयलीं हांगासर खोपयतात। हां म्हणजे तुमची अशीच खपता ही? हय अशें हांगासरूच हें करतात, सकाळीं आनी सांजे येवन बसतात। हां मागीर ती लोक चालू येता वता न्हू। हां आनी आमी मेन म्हणजे कॅमिकली कांय वापरना, सगळें ऑर्गॅनीक हें आसता तें। हां म्हणजे सारें बिरें तसलें? साऱ्याचो उपयोग केन्नाच केल्लो ना इतके वर्सां। ओके। हय हांव प्रायमरी टिचर आशिल्लो। हां गव्हर्मेंट प्रायमरी टिचर। हां 38 वर्सां हांवें टिचर म्हणून सर्वीस केल्ली आसा। हां आनी आतां कोविडा टायमार 2020 हांव रिटायर जाल्लो। हां तेच्या नंतर आमी भावाचे हे अणशी आसात, हां ताका हेल्प करपा खातीर तो हांगासर तेजें दुकान आसा, दुकाना कडेन आमी ती अणसां घेवन बसतात। म्हणजे ताका हेल्प म्हणून हांव जेन्ना टायम मेळटा म्हाका सांजचे वेळाचो सकाळचो, ताका जिरोन डे जी आसा दुकान आसा, ताका हेल्प म्हणून हांव हांगासर हें करता, घेवन रावता। कुळागरात ज्या ठिकाणी पाणी पोचत नाही तिथं पूर्वजांनी अननसाचं पीक घेण्यास सुरुवात केल्याचं बेतोडकरांनी सांगितलं। म्हणजे पिर्योळ वाठारांत न्हू, कित्याक अनसांचें पीक इतलें बरें येवपा फाटलें कारण कितें, किंवा अशें पीक घेवपा फाटलें लोकांचें कारण कितें? आतां पयलीं पासून ते जाणटेल्यांनी ते म्हणजे आंतरपीक म्हणून घेतलेलें आसा, जे आमी वयर इसोळ म्हणटात, कुळागरा वयर जागा आसात जे जाग्यार उदक पावना थंय ते पुर्वजां पासून आमचे पारंपारीक पिकां चालू आसा। अणशी आसात, अणशी थोडी काजूची झाडां घातलेलीं आसता, आंब्याची झाडां आसता, म्हणजे कांय लोक मागीर गोठांची साठां घालतात, म्हणजे पणस आसात। आतां लोक कितें करतात, थोडेशे साठ घालतात, कांय जाण पणस काडून ते तळून विकतात, तळून विकप सुद्दां खूब फायदेशीर आसा ते। आनी हें आतां अनसाचें पीक केन्ना मेरेन आसता, पावसा पयलीं काय? आतां मे स्टार्ट जालें तें, जुना म्हणजे एप्रिला स्टार्ट जाता, पण आतां मे पासून ते मेळपा लागतात आनी मे जून जुलय लास्ट ते सोंपता। आनी वडापुंजयेक आनी सेंजवाक ते जास्त खपतात, कारण ते आमचे एक हिंदूचो सण आनी एक क्रिश्चनाचो सण न्हू, ते खातीर। हवामान बदलाचा फटका बसल्यानं यंदा 80% अननसाचं पीक कमी असल्याचं दशरथ बेतोडकर यांनी सांगितलं। ह्या वर्सा कितें जालां, 20% पीक ना, कारण गेल्या वर्सा पीक चड आयिल्लें, पावसाचें मातशें हें जाल्लें आसा, वेळार पडलो ना, म्हणजे आतां मदीं वल जावपा जाय आशिल्लें, त्या खातीर अनस सगळें सुकलेलें आसात आनी 20% ना माल। म्हणजे 20% कमी पीक आसा? 80% कमी आसा। 80% कमी? 80% जवळ जवळ कमी आसा। चीफ रिपोर्टर विश्वनाथ नेने, गोवन वार्ता लाईव्ह, सावयवेरें।